like, subscribe, and get notified. Bainolim villagers have unitedly opposed the construction of a 5G mobile tower in their village. The residents blamed the contractor for destroying the environment under the guise of plantations and going ahead with the project without the nod of the villagers. The proposed tower is close to the residential area. Bainolim Path said that the person concerned did not take any NOC from the panchayat. Also, the tower has been put up overnight and poses danger to villagers in case of a mishap. ना यांनी NOC बी कांय घेयलो ना. आता एज पर द गॅझेट प्रमाणे तेमी आमकां भायर दिलें आमगे परमिशन नाक म्हण. पूण हिंग कितें जालें पयलो हिंगा ते मुस्ता हिंग येयले एक भाकरान ही प्लेस कोणी दाखयली ती खबर ना. ती कोणूय जाल्यार कोटलो वचून सोदून काळ्या हांव नको. बट हितू बोगलेरी म्हाका तेमी विचारले ते जाणो टावर घालपा डेवीड तुका कितें प्रॉब्लेम आमी हिंग टावर नाका लोकां नाका नाका आमगे स्टँड आज पासून लोकां नाका नाका. हांव म्हणटा हिंगा टावर ते दीस हिंगा कोण कन्स्ट्रक्शन कोळे ते दीस लोकांनी तेका विचारले मुस्ता तूं कितें को थिंगा तो सांगो थी आपण हिंग बांय बांदिता बांय बांदीत म्हूण लोक ओगो रावलो बांय बांदीत जाल्यार हिंग झाड घाता आनी कितें म्हूण सांगो लागलो तो आनी तो सगळ्यांक सांगता तशें म्हूण लोक मातशें ओगो रावलो कितें थोडें आसतलें तो कितें झाडां उदक घालून. मागीर थोड्या दिसान थिंगा कोण एक ट्रकवाले कितें घेवन येता ही मॅटेरियल घेवन तेका विचारले मुस्ता तूं हिंग कितें कोत काय म्हूण जिओ म्हणटा आमगेलो तेणें फुलरीत म्हणटा तेणें विचारलें की तुमी हिंग कितें घेवन वयताय काय म्हूण थिंग बांय बांदता जाल्यार हें कितें घेवन वयताय तेणें सांगलें मुस्ता हिंग टावर बांदताय म्हणून तेदो सोण हें आतां इश्यू स्टार्ट जालो. इश्यू स्टार्ट जातरेचे मागीर लोकांनी कितें केलें आमकां पयलीं मिटींग गेली आमकां टावर नाका आनी मागीर थिंग दादागीर करून लावले जायते शो व्हडले मागीर आमचो तांकां कितें जाता ह्या जाग्यार कितें नाका आमकां सांगोचें पडटा नाजाल्यार MLA सांगचें पडटा ना जिल्हा सांगचें पडटा. आमगे सायडी हांवें सांगलें आमी हाय आमगे मागीर मिटींग मागिली हिंग मिटींग मागीर ते दिसा आमी येयले मागीर ते दीस दुसऱ्या दिसा मागीर सगल्यांक आपयले MLA आपयलो मागीर आमकां आपयले आनी मागीर पंचायती सरपंच आयले आनी लोक सगळे एकठांय जालो. ते दीस ते हिंगा टावर बंद करपाक लागून आमकां कोणाचो तो हेल्प जावचो लो लेवलाचे पंचायत लेवलाचे आमी हाय लेवलाचे कलेक्टर जावं मिनिस्टर हांव कोणा सांगपाक ओ CM सांगपाक आमगे MLA देखून आमी ते सगळे एकठांय जावन 12 बुकोचे आनी एक फोर्स आसा म्हूण आमी मागलोले मागीर आमगे कोण आयकना तशें हें कितें काय म्हळ्यार जबरदस्तीन कोताय. आतां पयर आमी एप्लिकेशन दिलें कलेक्टर स्टॉप वर्क नोटीस काडलो पंचायतीन तेका आनी मागीर तेका इन्स्पेक्शन दवरपा सारकें सरपंच म्हणलो आपण सेक्रेटरी कडेन उलयता आनी सगळें करून तेका इन्स्पेक्शन नोटीस काडा. इन्स्पेक्शन नोटीस काडपाक MLA म्हणूंक लागलो ते म्हणले हिंग नोटीस धाडया हूंय कलेक्टरा कोणें धाडला धाडया धाडो तशें धाडरीच इकराय कितें आमी इकराय नोटीस थिंगा पावयला एका कलेक्टरान पंचायती आनी 11:12 म्हळ्यार ते राती डाब कोमेस कोताय. हें कोण सांगलें तुमी जर लिगली कोताय न्ही जाल्यार आरामसे कोताले तशें कोराय जुमको रात्यां भितर येदो टावर बांदिलो उब केलो आतां हो टावर आतां सकल बरो स्ट्रॉंग ना 2 दिसां भितर हेंका लायन वाड आनी हांव सकल पडलो जाल्यार कोण उबरी घातू लोक मागीर गेलो जायत लोक ना पूण आमी तेका विचारल्या तो सांगता 5 आमकां लागना आमी वयर सावन ऑर्डर आनी केलो म्हणून ते आमची कोण सांगता ते बांदताय ते हय आनी तीन तेका पेपर ते आमगे एकल्या पेपर दाखयतालो म्हणजे आमी हें सगळें हें हाड म्हणून मागीर तेदो आमी मागीर सगळे लोक एकठांय केलो आनी तेंकां फोन मारलो आनी आमी वावरता आहा ह्या दिसांनी म्हळ्यार मागीर काल मातशें आमी कांय करूं ना कित्याक ते आयकनाय म्हणून पूण कालच्या दिसा भितर तेमी सगळें हाडला मॅटेरियल आनी रोखडें डायरेक्ट केलें उबें राजभर काम चलता प्रॉपर सॅनिटायझेशन ना तेका बाथरूम ना टॉयलेट ना ते सगळे आवाज येता इल्लें शेता कामां वावता Watch on Herald TV.